बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तांग जेजू बाळकाचे नवी आईचे दिसाचे प्रणाम पटोवन कार्मेल प्रेरण या कार्याक मोगाचो स्वागत म्हणटा. आज पास्का काळाचो 6थो हप्तो. या दिसाक बोऱ्या गवळ्याचो आयतार तशेंच देवपोण्याचो आयतार म्हणून नांव आसा. या पाडतळार आयचो वांचेल वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 10 वळी 11 ते 18 पर्यंत. तो वळ जेजू म्हणा लागलो, हांव बरो गवळी. बरो गवळी बोकऱ्यांपासून आपलो जीव दिता, पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय. आनी बोकरे ताचे स्वंत न्हय देखून सुणे वागट येता ते पळयतच तो बोकऱ्यांक सोडता आनी पळून धांवता. सुणे वागट बोकऱ्यांक धरून दुस्पटायता. कामाक रावलेलो पळता, कित्याक तो सांबाळसो मनीस. बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी. जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखता, तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यांपासून हांव म्हजो जीवच दिता. त्या हिंडान नातल्ले हेर बोकरेय म्हाका आसात. तांकांय हांवें लागीं हाडी जाय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. म्हजो बाप म्हजो मोग करता, कित्याक म्हजो जीव परत्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपून दितां. कोणी म्हजे कडचो बलात्कारान तो काडिना. म्हजे स्वंत कुशेन तो हांव दितां. तो दिवंक आनी तो परत्यान पाटीं घेवंक म्हाका अधिकार आसा. अशें कर म्हूण म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, जेजू हांगासर म्हणटा की हांव बरो गवळी. जो आमच्या वांजेलांत हांव म्हूण सांगलेली 7 वाक्यां आसात. जेजून सांगलेली, हांव बरो गवळी, हांव वाट, हांव सत, हांव जिवीत, हांव पुनर्जिवनपण. अशें तांतलें एक वाक्य हांव बरो गवळी. आतां जेजू आपणाकच एका गवळ्याक सरी करतना त्या लोकांक तें समजोवंक सुलभ जाल्लें. जे कोण जेजूक आयकताले त्या वेळार जेजू आपणाकच बरो गवळी म्हणटाना तांकां तेलें अर्थ करून घेवंक सोमा जातालें वा सुलभ जातालें. पूण आमकां तितलें सुलभ जावचें ना. आमकां तसलो अनुभव वा तसली पाडतळ ना बॅकग्रावंड. कितें गे म्हळ्यार त्या काळार गवळी दिसाचे शेळयांक सोरो दिल्ले उपरांत सांजेर हाडून एका जाग्यार कुडायताले, म्हणजे वट्ट करताले. आनी तेन्ना सकट गवळी एकाच जाग्यार तांच्या शेळयांक जमयताले. जमोवचें म्हळ्यार एक करचें. चिंत्या एक 7-8 गवळी आसात जाल्यार ते सांगात हाडून एका जाग्यार तांच्या शेळयांक रातीचें दवरताले. आतां सकाळीं परत्यान त्या शेळयांक भायर व्हरतना कशें
आपापनाचे शेळी खंयची म्हूण कशें पारखुचें? तेन्ना गवळी एक आवाज करतालो. एका विशेष आवाजान तो ताच्या शेळयांक आपयतालो आणि तो आवाज ऐकल्लेच ती शेळी ताच्या गवळ्या फाटल्यान वेताली. कांयच प्रॉब्लेम ना, गालाटो ना, ही म्हजी शेळी, ही तुजी शेळी, वोण काणगोवचे बरी ना, चर्चे करचे बरी ना, गालाटो करचे बरी ना. शेळी त्या त्या गवळ्या फाटल्यान वेताली. कितलें सुलाभ पळया. तो आवाज ती शेळी मात्र पारखूंक शकताली, दुसरी शेळी नाही. भोवन आनी भयणीनो, आज जेजू म्हणटा, हांव बरो गवळी, म्हज्या बोकऱ्यांक हांव वळखता आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात आनी म्हजो ताळो ते आयकतात. आपूण आपयताना आपणाच्या ताळ्याक ते आयकतात म्हणटा जेजू. कशें हें साध्य? हांव चिंता आमकां ह्या एका हंतार आनी इल्लें ट्रेनिंग जाय गी म्हूण. आमचे कान तितले नीट नात. जेजूचो ताळो आयकोवचे तितले, जेजूच्या फाटल्यान वेचे तितले आमकां इल्लें ट्रेनिंग जाय गी म्हूण. तर भोवन आनी भयणीनो, जेजूचो ताळो आयकोवचो कसो? आमकां जाय तो आवाज आयकता, जायते ताळे आयकतात आनी असल्या संदर्भार हो जेजूचोच ताळो म्हणून कशें सांगचें? इंग्लिशान ताका डिसर्नमेंट म्हणटात. डिसर्नमेंट म्हळ्यार पारखुचें. हो जेजूचोच ताळो, हो जेजूचो ताळो न्ही म्हणून कशें पारखुचें? हाका जाप धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांत आमकां मेळटा. अध्याय 2 वळी 40 आनी 2. ते म्हणटात की, सोमेस्त धर्मदूतांची शिकोवण आयकोवच्यांत, सोमेस्त म्हळ्यार भावार्थी, सुरविल्ले भावार्थी, धर्मदूतांची शिकोवण आयकोवच्यांत, भाव बांदवपणाच्या एकतारांत, उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक तिरासाणेन आपलो वेळ करसिताली. कशें बरा? एक, धर्मदूतांची शिकोवण आयकोवच्यांत. दुसरें, भाव बांदवपणाच्या एकतारांत. तिसरें, उंडो मोडच्यांत. चौथें, मागणे करच्यांत. 4 संगती. Devoted themselves to the teaching of the apostles and to the communal life, to the breaking of the bread and to prayer. 4 संगती. भोवन आनी भयणीनो, जेन्ना आमी देवाच्या उतराक आनी पवित्र सभेच्या शिकोवणेक कान दिता, त्या दाळा देवाचो ताळो आयकूंक सुलाभ जाता. पळय, सुरविल्ले क्रिस्तांव धर्मदूतांची शिकोवण आयकोवच्यांत वेळ करसिताले. देवाच्या उतराचो विवर ते दिताले आनी आज तेंच मिसांव इगर्ज मातेक देवान दिलां. आनी देवाचें उतर ह्या काळाक कशें जियेचे, ह्या काळार कशें अभ्यास करीचे म्हणून इगर्ज माता त्याच्या मुखेल्या मुखांतर तवळ तवळ आमकां शिकयता. पाप साहेब, बिस्पो आनी याजक. आनी त्या देखून ही शिकोवन आयकोवच्यांत आमी इल्लो वेळ करसिचे. आनी तेन्ना देवाचें उतर आयकोंकू तें आमच्या सालत्या जिवितांत ह्या संदर्भार ह्या काळार पाळूंक आमकां साध्य जाता. दुसऱ्यान, भाव बांदवपणाच्या एकतारांत. भोवन आनी भयणीनो, आमकां भाव बांदवपण गरज, एकामेकाचो सांगात गरज. आनी अशें आमी एकामेका जियेत आसतना, सांगाता उलयत आसतना, सांगाता बरसत आसतना
आम्ही एकामेका लागीं आमचे चॅलेंजेस, आमचे कश्ट, आमचे समस्ये वांटून घेवयेत आनी तेन्ना एकामेकाचो आदार मेळटा, एकामेकाचें मार्गदर्शन मेळटा, एकामेकाचें धैर्य मेळटा आनी अशें आमी देवाचो ताळो तांचे मुखांतरी पारखूंक साध्य आसा. आनी ह्या दिशेन मुखार भोंवून आनी भयणीनो, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय भोव गरजेची. वाड्या समत आमी म्हणटा ती केवळ स्त्रियांक आनी मालगड्यांक मात्र सीमित न्ही, वाड्याच्या हर एका सांद्यान, ती घरच्या एका सांद्याक मात्र सीमित न्ही, ती हर एकल्याक गरजेची. आनी अशें आमी सांगाता बसून उलयत आसतना, आमचे समस्ये एकामेका वांटून घेत आसतना आमकां धैर्य मेळटा, आमकां आदार मेळटा. आज म्हाका एक समस्या आसूंक पुरो आनी त्या समस्ये विशीं हांव उक्त्यान उलयत आसतना तसलोच समस्यो आनी एका भावान वा भयणीन फुड केल्लो आसूंक पुरो आनी तेन्ना तो ताची सलाह दिता आसतना तो समस्या ताणें कसो फुड केलो म्हण आमकां सांगता आसतना पळया आमकांय उजवाड मेळटा. त्या देखून देवाचो ताळो आयकूनचो म्हळ्यार केवळ आल्तारी मुखार दिमी घालून बसचें म्हण अर्थ न्ही. देव कोणाय मुखांतर आमकां उलोवंक तो साध्य आसा. न्ही मात्र पापसाहेबा मुखांतर, न्ही मात्र बायबला मुखांत, न्ही मात्र याजका मुखांत, तो कोणा मुखांतरी उलोवंक शकता. पण आमचें कान नीट आसूंक जाय आनी तो ताळो आयकूनचें उक्तें मन आमचें तें आसूंक जाय. त्या देखून भाव बांदवपणाचें जिवीत बारीच गरजेचें. तिसरी संगत उंडो मोडच्यांत, सुरविल्ली पवित्र सभा उंडो मोडच्यांत सांगता येताली. म्हणटना उंडो मोडचो हांगासर आमकां पवित्र येवकरिस्त जावन आसा आनी पवित्र येवकरिस्तांत, हर एका येवकरिस्तांत देवाचें उतर परगट करतात, ताचे उपरांत असो अर्थ विवर दितात. पळया मात्र न्ही, तोच जेजू अशें शर्मावूं आमी आयकत आसतना आमचे लागीं उलोवंक साध्य आसा. वाचता आसतना एक उतर तांतलें आमच्या काळजाक लागोंक साध्य आसा. आनी मात्र न्ही, तोच जेजू उंड्या आनी वायना रुपार आमच्या काळजांत येता आसतना जे कितें आमचे लागीं तो उलयला तें आमच्या जिवितांत पाळूंक ताचो आदार आमकां दिवंक साध्य आसा. कित्याक जे कितें आमी जेवता तशें आमी जाता. जेजूकूच सेवचे आमी जेजू बरी जावंक साध्यता आसा. आनी अक्रेक मुखार भोंवून आनी भयणीनो, तिरासणेन मागणें करच्याक ती सांगता मेळटाली. मागणें न्ही मात्र हांवें उलोवचें, बागार जेजूक उलोवंक सोडचें. आमी मस्तपोटी सुकता. आमच्या मागण्यांत कितलो वेळ आमी वोगेच रावून जेजूक उलोवंक सोडता? बारीच उणें. मागणें म्हळ्यार आमी चिंतचें आमी मात्र उलोवचें ना. मागणें आमी उलयल्लें उपरांत जेजूक उलोवंक सोडचें. आनी खंडीसावन मुखार भोंवून आनी भयणीनो, त्या वेळार जेजू आमचे लागीं उलयतलो आनी ताचो ताळो पारखूंक आमकां साध्य जातलें. तर जेजू बरो गवळी म्हणटना आमी ताच्या शिळयांनी ताचो ताळो आयकूंक आसा आनी ताचो ताळो आयकून ताचो पाटलाव केल्ल्यान मात्र आमी 5व्या सरोवाक वचोंक साध्य आसा. सदां वाळत्या झरीत हांवन उदक पिवंक साध्य आसा. आनी अशें आमी शाबीत उरतल्याव, सुबीत जातल्याव, मात्र न्ही जेजूच्या सांगातपणांत बलिश्ट आनी सुभद्र जावन वाडतल्याव. ह्या एका कृपे खातीर आज आमी मागया. आमी आयचें कीर्तन मागया. श्लोक. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातोर जालो बांदपाचो मुल्या फातोर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. सर्वेस्पराक दिन वाचुया कित्याक तो बरो, ताची विश्वासी दया सस्नाक बाळटा. मनशांचेर विश्वास दवरलेले प्रास देवाचो आसरो सोदलेले कितल्याकी बरें. रायांचेर विश्वास दवरलेले प्रास देवाचो आसरो सोदलेले कितल्याकी बरें. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सोडवोनदार जालोय, देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा.
बानप्यांनी नाका म्हणून उडयल्लो फातोर जालो बांदपाचो मुल्या फातोर. आपले सर्वेस्पराचें काम हें पळोवन आमी तटक जाता. बानप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. सदैव सर्वेस्पराचे नांवी येतात. सर्वेस्पराच्या निवासांतावन आमी तुमकां आशिर्वाद दिता. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सिडवंदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिन वासुया, कित्याक तो बरो, ताची विश्वासी दया सस्नाक बाळटा. बानप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, हांवें म्हळें आज पास्का काळाचो 4थो हप्तो आनी हर एका वर्सा हो हप्तो बऱ्या गोवळ्याचो आयतार म्हणाका नांव दिलां. मात्र न्ही, देवपोण्या खातीर मागचो दिसय हो जावन आसा. देवपोण्याचो आयतारय म्हणटात. आनी पयलें सांप्रदायीक रितीन जावन आयच्या दिसा सडावो जावन भुरग्यांक पयलो कुमगार दिताले. फिरगजांनी पयलो कुमगार ह्या दिसा दिताले. ते देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज आमी प्रत्येक जावन देवपोण्या पासत मागया. आमकां बरें याजक जायचे, आमकां भाग्यवंत याजक जायचे, खरें मुखेलपण दिवचे याजक जायचे. आनी ते खंय तावन उपजतले? आमच्या घरांतावन. तशेंच आमकां सिस्टरांची गरज आसा आनी ती खंय तावन येतात? आमच्या घरांतावन. पर एकली सिस्टर म्हणा लागली, फादर म्हाका ट्रान्सफर जाला म्हणून. ताका तूं खंय वेताय, खंय तुका नेक्स्ट अपॉयंटमेंट मेळ्ळा म्हणून विचारलें. ताका ती म्हणाली, म्हाका म्हज्या वडीलनीन मिस्ट्रेस म्हणून सांगलां, म्हणजे आयिल्ल्या चलयांक तरबेती करूंक, तरबेतदार म्हणून. पूण एक कंडिशन घालां की चलयो आयल्यार मात्र तूं तरबेतदार म्हणून. यू आर मिस्ट्रेस ओनली इफ देर आर कॅन्डिडेट्स. नव्यान चलयो आयल्यो जाल्यार तूं तरबेतदार ना तर तूं एक सिंपल सिस्टर. पळया, तसल्या हंताक आमी पावल्या. त्या देखून देवपोण्याची आमकां गरज आसा आनी आमच्याच घरांत असली बरी देवपोणी फुलोवन दीत आनी खंडी जावन आमची भुरगीं व्हड जावन आल्तारेर मीस भेटयत आसतना वा इस्कॉलांनी शिकयत आसतना वा सामाजीक सेवा करता आसतना आमकां कितलें बरें जायत न्ही. तें पळोवंक, तांचे विशीं होगळीक उलोवंक आनी तांचे विशीं हेरांनी आमकां सांगता आसतना कितलें बरें जायत. पोरवां, तुमचोच एक पूत वा एक धूव अशेंच ऑडियो तुमकां धाडीत जाल्यार कितली खुशी जायत न्ही. तर बऱ्या देवपोण्या खातीर आतां आमी मागया. सोम्या जेजू क्रिस्ता, आत्म्याच्या गोवळ्या, तुज्या आपोस्तोलांक मनशाचे पागी जावंक तुवें आपयलें. तुजे पवित्र सभेंत नव्या आपोस्तोलांक तूं विंचून काड. तुजी सेवा करची म्हळ्यार राजवट चलोवचें, तुका आपणावचें म्हळ्यार सर्व संगती आपणावच्यो म्हणलें सत तांकां शिकय. आमच्या भुरग्यांच्या काळजांनी आत्म्याच्या उमाळ्याचो उजो तूं पेटय. संवसारार तुजें राज परगटची उर्बा तांचे थंय तूं भर. वाट, सत आनी जिवीत जावन आसच्या तुजो पाटलाव करूंक तूं तांकां धैर्य दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर नेल्सन कार्डोजा, सिस्टर मेरी दोगांय कर्मिलीत, सेलेस्टिन पिंटो नेल्लिकट्टे कार्कळतावन, ಈಥನ್ ಡಿಸೋಜಾ ಆಸ್ಟ್ರೇಲಿಯಾ ತಾውን, ನಿಖಿಲ್ ಮಚಾದೋ ಪೆರ್ನಾಲ್ ಉಡುಪಿ ತಾውን, ಸ್ಯಾಂಡ್ರಾ ಫರ್ನಾಂಡಿಸ್ ಪೊಂಜಿ गोंयां तावन, फ्रणित डिसोजा हांगलूर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता.
डॅरल आणि लविना डिसोजा मीरा रोड मुंबई तावन, सुनील पेस आणि गीता पेस बेंगलोर तावन, वरुण रोड्रिगस आणि बेलिंडा मतायस मुंबई तावन, विन्सेंट आणि ग्रेसी मारिया डिसोजा बेंदूर मंगलोर तावन, तशेंच बल्तजार आणि नोरा डिसोजा जप्पिनमगुरू मंगलोर तावन. तुमकां सुमेस्तांक शाबासकी म्हणटा हांव आनी लग्नाच्या वर्सुगेचे सुभाशय पाठयता. सांगता लिओ डिकुन्ना वामद पदाव आणि लिओ पिंटो मीरा रोड मुंबई हांकां सर्वीस पोर देव सासणीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो आयतार मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, कर्मेलीत याजक. म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.